हांव डेगली फेर्नांडीस गांवांत वेल्ली. सो आयज हे जे सुभाष वेर्लीकरान जो स्टेटमेंट दिला हो सगळ्यांक दुखयला आनी तेणें गोंयचे पोरजेक दुखयल्या. गोंयचेच पोरजेक न्हू, हे संवसाराचे चारय कोनशांनी जे आमचे गोंयकार भाव आनी जे डिवोटीज आहाय आमचे गोंयचे साहेबाचे तेवूय दुखवलेले आहाय. जावं ते हुंयचे रिलीजन जावं ते मानताय. आनी तुमी चोयला आसतलें जाय जाण येवन चोयताय ओल्ड गोवा हुंयचे लोक येता तो थिंग फकत क्रिस्तांव येना, सगळे भाशेन लोक येता. पूण हो सुभाष वेलिंगकर हे तेगेले पयले पाट न्हू, मनीस चुकवता ताका बोक्षिपा जायो आमच्या धर्मान शिकयलोले आहा. पूण ही मिस्टेक तेणें ही तेगेली आतां उणें म्हळ्यार तिसरे पाट दिसत म्हाका. आनी हो हितून इनवॉल्व जाताच फकत सेंट झेवियराचेर उलोवपाक. ते केसो होक आहा आमगे हेजेर उलोवपाक. ते कडेन जायते मुद्दे आहाय गोंय साल्वार करपाचे, पूण हे तांकां कोण गेल ना. आतां हांवूय म्हणून सोदिता हो बीजेपी सरकार ताका सपोर्ट करता. कितें आज पासून तो कितें अरेस्ट जालना गोंय केदोळे आनी हे 33 ते जे पावर आहाय ते कितें कोताय. कोणा सांबाळटाय तुमी? गोंयकारां सांबाळटाय? हो बीजेपी सांबाळटाय तुमी? बीजेपी सांबाळटाय सारकें. आनी हेचो ताका हाती कांगणां घालपा तेमी आतां. हे आमगे क्रिस्तांव मंत्री बीजेपी वचोन हाय न्हू, डेव्हलपमेंटा गेल्ले ते कांगणां घालय. आनी सो आतां आमी जे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम गोंय आहाय आतां मुगे एक्सपिरियन्साचें सांगता. 40 वर्सां हांवें केन्ना एसोले हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भितर एसो कांय चोवना. हे आतां हे पॉलिटिशियन आहाय ते हे भाड्याचे बैल गोंया हाडून बोलय वोट बँके कोण बोलना ते आमचे गोंय पाड घाताय, आमगे सुसेग पेडे कोताय. आनी हे हाले आमगे भुरग्याक सुसेग दितले. हे चोय आम झगडटाले ते हेका लागोन. तेजेर न्हीद जावपा जाय. जे आमगे गोमताजीचे आगे कॅप्चर कोण आहाय ते तांकां भायर काडूंक जाय. नाजाल्यार आमच्या आनी हे ना. आज सेंट फ्रांसिसाचे उलयतो हाल जेजूचे उलयतलो तेचो कोण मुखार सरतले? आम थोडे जाण ओले आतां आमी एकवटान कितें आहा ते पयलीं कितें आहा ते डिफरन्सीस आहाय ते भायर उडोवपा जाय. गोंयकार म्हण कितें जावपा जाय. आनी हे आमचें गोंय हे आमच्या भुरग्यां पासत सांबाळून दवरूंक जाय. आयज चोयल तुमी कितें गोंय म्हळ्यार कितें? गोंय म्हळ्यार दोंगर आनी शेतां हे तरी ना गोंय काबार. ना तेच सांगता शेत कोणी काबार केले याचोय आमगे मंत्र्यान काबार केले न्हू. बिल्डिंग कार्ड आनी तेच हे दोंगर कातोले हाल्या ते प्लॉट जाताय. ते प्लॉट 25-30 हजारांनी आतां लाखांनी देखून जालो आहाय. हे आमगे भुरग्यांक घेवपा जातले? हॉटलां भुरग्यां काम कोताय, गव्हर्मेंटाक काम कोताय. ती पे स्केल रिवायज केल्या ना, पे स्केल रिवायज केल ना. सो मागता गव्हर्मेंटा लागीं तुमी हेजेर थोडं फोकस करे. पूण ही कम्युनल हेट्रेड जे तुमी गोंया हें कोताय न्हू ते मातशें बंद कराय प्लीज. मागता सरकारा लागीं हे जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट करचो, ना जाल्यार हे आनी पाड जातलें.